पांचेर उबे रावपाक प्रयत्न करतात आनी दुसरे वाटेन रेल्वे येतात, तांचे अधिकारी येतात, तांचे कॉन्ट्रॅक्टर येतात आनी ही भाजी सगळी डिस्ट्रक्शन करतात. म्हणून हांवें 29th of March 2019 I had written a letter to the collector asking for the collector to be present at the Davolni railway crossing. कलेक्टर येऊ ना, पूण कलेक्टरान एडिशनल कलेक्टर सी आग्नेल फेर्नांदीसाक धाडलो आनी ताणें लोकांक कडच्यान विचारलें, आपणें आपल्या दोळ्यांनी पळयलें कितली डिस्ट्रक्शन करताली ते, आनी तेन्ना ऑर्डर दिली की जें काम चलतालें कन्स्ट्रक्शन काम, डबल ट्रॅकिंग आनी तेच बरोबर कन्स्ट्रक्शन ऑफ वॉल्स ते बंद करचे म्हणून. आनी ही accordingly had another meeting on 4th of April and he asked them to stop the work. आता 1 वर्स 7 म्हयने जाले, परतून हेच कलेक्टर ऑफिस अनेक ऑर्डर करता टू क्लोज डावन द दावोर्ली रेल्वे क्रॉसिंग. आख्खे गोंयभर लोक चळवळ करता आनी आमचे कलेक्टर ऑफिस हिंगा ऑर्डर दिता टू क्लोज द रेल्वे क्रॉसिंग to facilitate the construction of the double tracking of the rails. आणि म्हाका याद आहा 3 वर्सां आदीं 2017 वर्सा गोंयच्या विधानसभेन हो प्रश्न आयिल्लो आनी ह्या प्रश्नाचेर जेन्ना हांवें विरोध केलो की गोंयांत तुमी एक कोल्ड डेस्टिनेशन करूं नाकाय. गोवा इज अ टुरिस्ट डेस्टिनेशन. गोंया एक कोल कॅपिटल करूं नाकाय आनी हाचो वायट परिणाम जावं पोल्युशन, जावं डबल ट्रॅकिंग ऑफ द रेल्स, जावं ट्रान्सपोर्टेशन is already having its ill effect as far as pollution is concerned. आनी हांवें जेन्ना हो प्रश्न रेज केलो गोंयच्या विधानसभेन आनी सांगिल्लें, म्हाका याद हांवें सांगिल्लें की हो इतलो गंभीर प्रश्न भो करून दिकारपाल प्रत्येक दिसाक जो कोल पोल्युशन जातालें दाबोर्ली, जें कोल पोल्युशन जातालें वॉज नियरली 1 millimeter ऑफ डास्ट. की एक दोये माजर जर तर भायर गेल्यान भितर येयलें तें काड जाता न्हू. तेन्ना सरकारान हें सिरियसली घेवना, कांय सरकास्टीक रिमार्क पास केले. पूण आयज 3 वर्सां उपरांत आख्या गोंयांत ही चळवळ जाता. प्रत्येक गोंयकार आनी ज्यो ऑर्गनायजेशन हांवें वयर सरलो हांवें की आमकां कोडसो नाका, डबल ट्रॅकिंग ऑफ द रेल्वे लायन्स नाकाय आनी गोंया एक कोल कॅपिटल करूं नाकाय. म्हजो पुराय तेंको आहा. कित्याक जरी तो 3 वर्सां आदीं हो प्रश्न हांवें काडलो तेन्ना कोणें सिरियसली घेवना. ताजे उपरांत म्हाका याद आहा 29 तारखेर मार्चाचे 2019 हांवें गोंयच्या कलेक्टराक एक लेटर केल्ली. ही पळय त्या लेटराची कॉपी आहा हिंगा. आनी हे लेटराचेर हांवें बरयल्लें की आमच्या दाबोर्ली बोकोन जो रेल्वे ट्रॅक आहा आनी रेल्वे क्रॉसिंग आहा थिंगा ह्या रेल्वेच्या ऑफिशियल्सान हेवी मशिनरी हाडून आमची भाजी जे लोक रोयताय आनी दुसऱ्यो व्हेजिटेबल्स रोयताय ताजे वयल्यान मशिनरी व्हरून तांकां लोकांक लुकसाण केलें. हे गरीब लोक हे शेसाक थिंगा चळवळ जाली, थिंगा चडसो जागो ना. आतां जें शांदोर जालां तें तरी दाबोर्ली रेल्वे क्रॉसिंगाक थिंगा हें ना म्हणटकूच प्रॉब्लेम जातले. कित्याक आयज सगलो लोक भायर सरला आनी आमी लोकां बरोबर हे लोकां बरोबर आसतले.
आज कितें जालां, सरकार जेन्ना असल्यो अडचण येता लोकांचे प्रश्न समजून घेवपाक प्रयत्न करपाची गरज आसा. आयज कांय जे एक्टिविस्ट आहा जांकां हांव पुराय सपोर्ट करता आनी खरेंच म्हळ्यार बरें काम करतात, तांचेर केश घालून हो प्रश्न सुटावो जावचो ना. सरकारान तेंकडच्यान भासाभास करपाची गरज आहा. They must have a dialogue with the activist. They must have a discussion with the activist instead of filing FIRs against the activist. Because this is a genuine problem. The problem which is affecting Goans, you know what has happened in Vasco. When the COVID pandemic started, we had the highest number of infections in Vasco. And I am watching the national and international television. Wherever there is pollution, there is more infection. And wherever there is coal pollution which immediately infects your lungs, there has to be more infections. And that is what has happened in Vasco. And our own brothers, innocent brothers and sisters, got infected and many of them lost their lives. Therefore, my request, I raised it 3 years back. I have been raising every time in the assembly. I had called collector 1 year, 7 months back to stop the double tracking of railway lines. And I am saying it again. Take it seriously. Don't make Goa a coal destination. Goa is a national and international tourist destination. And therefore, both the activities are against each other. They are not complementing each other. If they feel Port Trust is making losses, close down the Port Trust. But don't allow more and more coal. This is what I had said 3 years back in the Legislative Assembly. I had mentioned that in many parts of Digarpal, Davorli, Akembaish, if you go, then you will see the trees with green leaves becoming black. You will see the cars which are parked there becoming black. And I said, the white cat, if it goes out, comes back black. Maybe this government did not take me seriously, but today they should take seriously because it is affecting Goa, Goa's pollution, Goa's ecology, Goa's environment. And I think Honorable Chief Minister, whom I have given this letter, will understand it and will give the instructions immediately to withdraw the order issued by the collector to close the Davorli railway gate. At the same time, start a dialogue with the people, with the activists, because they are fighting for Goa, they are fighting for Goans. And I think government must understand what is being done is in interest of Goa and future of Goa. Achir muzo birod. I strongly protest कित्याक 8 टार्गेट जेन्ना तेणी ऑर्डर दिल्ली आहा ते दिसाक दावोर्ली जोरीवाडो आमगेल्या कोपलाचें व्हडल्यांतलें व्हडलें वर्साचें बेस्ट. इट विल अफेक्ट द पीपल. 8 तारखेर नोव्हेंबराच्या आमच्या नावेली फिरगोजेन रुजाय सायबणीची परब परबेची सुरवात जाता. आनी तेच बरोबर ह्या रेल्वेच्या दोनी सायडीन जी शेतां आहाय लोक भाजी रोवपाक स्टार्ट केली कित्याक ह्या दिसांनी पीक जाल्या शेतांची आनी भाजीचें काम स्टार्ट जालां. हांव जाणा तुमी म्हजे बरोबर जायत पाट येयले. आय हॅव गॉट अ कम्युनिटी फार्म. So 450 farmers are growing vegetables, and especially during the lockdown, that was the only vegetable available in Margaon for the public. त्याच बरोबर आमी पळयलें जाल्यार आयज
लोक दाबोलीसून नावेली येता, नावेलीसून दाबोली वयता, दाबोलीसून दिकारपाल वयता, दिकारपालसून नावेली दाबोली वयता. सो असली ऑर्डर दिवप इज अगेन्स्ट द पीपल. आनी देखून हांवें मुखेलमंत्र्याक चीट बरयल्या आनी सांगिलां की ताबडतोब ही कलेक्टरान ऑर्डर दिल्या ते विड्रॉ करच्यो. लोकांचे प्रश्न, लोकांच्यो अडचण्यो समजून घेवच्यो. आनी दुसरे वाटेन